खबर आतां वास्कोच्या शारांतसून वास्कोचे नवेच बांदलोले मार्केट कॉम्प्लेक्स हाचे बाबतींत हें जावन आसा वास्कोचे नवे नुस्त्याचे भाजयेचे आनी फ्रुट्स हाचे बाजार भायल्यानसून नदर मारल्यार हें नवें मार्केट कॉम्प्लेक्स वापर करपाक रेडी दिसता. हय, हें वास्कोचें नवें नुस्त्याचें मार्केट गेल्ले 6 म्हयने जाले रेडी जाल्यार. पूण वास्कोचे नुस्तेकार व दुसरे भाजी आनी फ्रूट विकपी हांगा नवे बाजारांत आपलो धंदो करपाक तयार ना. हाचें कारण कितें? भितर आमचे सायबीण माय ते भायर ते भितर घालून दिनाय ना. ती भितर घालले म्हणून आमी वयतले मार्केटात. सायबीण भायर आसून आमी भितर मागीर होय बाबा सायबीण भितर काडले म्हणून आमी वयतले. आमची सगळीं कामां केली आनी आमी भितर वयतले. भितर घालतले सगळे बांदून दितले सांगलें बघतले आमकां. आमचे सायबीण पळय भितर वचपाचें सायबीण भितर व्हेल्ले आमी वयतली. सायबीण भितर व्हरता मग सायबीण रेडी जाला म्हण तेणें आमकां सांगलेलें कितें सगळें तुमगेले प्रॉब्लम सॉल्व करतलो म्हण सांगलेलो. प्लस तेणें आमगेले प्रॉब्लम कांय हें करूंक ना. ते मार्केट गांवार करतलो म्हण सांगलें. वास्को फीश मार्केट म्हणून एकूच फीश मार्केट आसतलो म्हण सांगलेलो. म्हणल्यार तेंवूय जालो ना. गोंयचे तशेंच वास्कोचे नुस्तें विकपी ह्या नुस्तेकारांक वेलंकान्नी सायबिणीक भरपूर मानतात. तर तांची आशा येता ते सप्टेंबराच्या 8 तारखेक वेलंकान्नी सायबिणीच्या दिसाक तांचे मागणें सायबीण मायची इमाज नव्या नुस्त्या बाजारांत दवरपाक तांकां संदी दिवची म्हूण. पयलें बांदूंक जाय ना. ते व्हरून भितर दवरूंक जाय. मागीर आमी नव्यान करतलीं मागीर आमचें हेस्त करतलीं. तेन आमचो सगळो संवसार केला आमकां राखलें. तेन ताका लागून वचनाय माड जाता भायर करता ते भितर काडून जाय. कोपऱ्याल बांद म्हूण सांगलें आमी सायबीण आमगेले ती आमगे पोट म्हणून ताका लागून वचनाय आमी. वास्कोकारांचो आदींचोन डिमांड वास्को एक मॉडर्न नुस्त्याचें बाजार जावचें म्हूण. हातूंत नुस्तें तशेंच फ्रूट आनी भाजी तरकारी एकूच जाग्यार मेळचें म्हूण. आनी हाकाच लागून मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल आनी गोंय सरकारान हें नवें बाजार बांदून हाडलें. एक्चुली हांव चॅरपर्सन आसतना हो फंडींग जाल्लेलें तेका मिन्स आमी जी सोडाक ट्रान्सपोर्ट केल्लो आनी तेन्ना कालू जाल्मेदा MLA आसलो वास्को MLA आनी जी सोडा मिनिस्टर मिलिंद नायक आसलेलो. आनी एक्चुली हो बेस्ट प्रोजेक्ट म्हाका दिसता. पयलींचो फीश मार्केट सारकें वचपाक भितर मेळनासलें आनी खुबशे लोकांचे रिक्वेस्ट आसलेले आनी तेका लागून आमी फुडें सरले आनी फीश मार्केट केलें. पूण जेन्ना हो MLA येयलो आमचो दाजी सालकर म्हाका खबर ना तेणें एक्चुली कितें तेंचे कडेन उलोवप जालें. तो आपुणूच वयतालो आनी उलयतालो तेंचे कडेन आनी जे भशेन आसलेले तेच भशेन दिवपाक जाय. म्हाका आयकूंक येता की थंयसर पयलीं सायबीण आसलेली. एक्चुली कशें आसता जें आसलेलें तें करपून दिवपाक जाय. जें तूं उलयता तें करपाक जाय. म्हाका दिसता तो MLA खंय तो फेल्युअर वयता दिसता म्हाका. हाज्या नॉलेजी प्रमाणे जी थंय सायबीण आसलेली ती तेणी तांकां थंय परत हाडून दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता सगळे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळ्यांचो देव एकूच. पूण जे भशेन ते आतां आमी आतां शॉपार येतकूच पांयां पडटा आनी शॉपार बसता तशेंच ती बीन जेन्ना सायबीण आसतना सायबीण कडेन मागता आसतलें आमकां बरें गिरायक जावनी आनी ती आपल्या जाग्यार बसता आसतली. तें सपोज तूं करून दिना जाल्यार ती म्हाका दिसता फीश मार्केटाक तांकां दिसता आसतलें की आमकां गिरायक जावपाक ना आमचें बरें जावपाक ना. तेका लागून खंय तरी जें हांव तांकां कांय ब्लेम करना ती सारकी आसा. जें तांकां सांगलां आतां डिस्कशनाक हांवूय नासलेलो कितें सांगलां कितें केलां पूण जें सांगलां तें करपाक जाय. म्हाका दिसता हो MLA असोच करता. जें सांगता तें करना. लोकांक पयलीं काम जावंक जाय म्हणून फुलयता आनी मागीर डिनाय करता. नुस्तेकारांची आसकारी वेलंकान्नी सायबीण हाची इमाज दवरपाक सुविधा आदल्या व पोन्न्या बाजारांत बी आसलोली आनी ह्या नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्सान सुविधा बी केल्ली आसा. पूण नुस्तेकार सद्याक चिंतूंक पडल्यात. मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल कित्याक फाटीं फुडें जाता काय म्हूण. अदीक करून जेन्ना नुस्तेकारांचो आनी MMC हो मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल
हाणें मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टँडींग सायन केल्लो हे बाबतींत. मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील हाचो चेअरपर्सन सांगता बारीक काम जावचें आसा म्हूण. आमकां प्रॉब्लम काय ना. सो इन केस इफ तेमकां समज तो स्टॅच्यू घालपाक मेळलो कोण दिना म्हणटा, कोणें दिना म्हणटा, हू सायडलो. ओके. आमी देवाक खंयच्याच देवाक ना म्हणना न्हू. सिवरेज लायन मातशी कनेक्टिविटी आजून थिंगा जावंक ना, कित्याक थंय सगळी रेंव ती जेन्ना होल बांदता न्हू तेन्ना उदीक येता, उदक मेळटा थंय जमनीन, म्हूण तें पेंडींग उरलेलें. विथीन दीस मंथ तेंच्यांनी सिवरेज लायन जाल्यार आमी तें कनेक्ट करून दिता आनी देन यू कॅन केन्ना तुमकां आतां इनोव्हेशन करूं म्हणून. तेन्ना आमदारान कितें म्हणटा, जशें सिवरेज लायन जाली आय टेक अ डेट फ्रॉम द मिनिस्टर एंड CM आनी तेन्ना आमी तें करून चालू करया म्हणून. इट्स वन ऑफ द बेस्ट फिश मार्केट रायट नाव इन गोवा. वास्कोकार आशेन रावतात केन्ना वेलांकानी सायबीण हाची इमाज नव्या बाजारांत दवरतले आनी तांकां हांगा आपलो धंदो करपाक मेळटलो काय म्हूण. तर ह्यो जाणातल्यो आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसूंदी.